नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग गोवा. स्मिता येळकाराचो येवकार खबरो विस्तारान. दायज वास्तूंचो इतिहास हो फुडाराक दिशा दिवपा पिरतो शिक्षणात मर्यादीत दवरप योग्य. दायज वास्तूंची तोडफोड हो इतिहासाचो भाग, ताचेर वाद नाका. ताचो पोस्टमार्टम करप आपल्याक पटना. सत्तरीत भोंवडेर गेल्ले कडेन गोंयचो राज्यपाल उलयलो. तोवूय खंय ल्हानपणा सावन संघाचो कार्यकर्तो. सरसंघचालकाचें तेच मत. राज्यपाल आपूण जावन उलयला. राज्यपाल सध्या सगळ्या पंचायतींनी गांवागांवांनी भोंवता. So as far as the history intended to teach lessons and that will give a shape for the future of a country, nothing more than conducting postmortem on the previous things, conducting postmortem on that basis and further discussion. I am not believing in that. Instead of that, there may be some structural destruction and other things may be part of the history. But on that basis, I mean, even in the I am also from the Sangha family from my childhood, and Sarsangha Chalak of RSS also declared that in search of such things is not the proper method, but we all, the unity of the people, we will try, and better not to try to divide them. So we can say this is the... So all the structures and other things are concerned, let it be part of history and nothing more than that. राज्यपालांनी पहिल्यांदाच आपल्या विठ्ठल मंदिराला भेट देत आहेत तेव्हा आम्ही त्यांचं स्वागत करण्यासाठी उपस्थित आहोत. म्हाका दिसता पयले राज्यपाल जे ऑफिशियली सत्तरी तालुक्यान येता आनी म्हाका दिसना खंयचेच हाजे पयलीं राज्यपाल गोंय राज्यान आमकां अशें मेळिल्लें आसा ज्यांणी अशी संपूर्ण यात्रा गोंय राज्यान केल्ली आसा आनी प्रत्येक विलेजींनी वचून वचून they visited more than 200 villages. Minor मिनरल्सांच्या धंद्याक शिस्त हाडपाची तयारी. पारंपरीक पद्दतीन रेवेचो वेवसाय चालीक लावपाचे दिशेन पावलां उखलची म्हणून मुख्यमंत्र्याचे मायन्स खात्याक निर्देश. बेकायदेशीर पद्दतीन चिरे, रेव, खडी असले मायनर मिनरल काडटल्यांचेर खंय कारवाय. मुख्यमंत्र्यान एजी, सीएस, डीजीपी, सचीव, जिल्लोधिकारी, उपजिल्लोधिकारी, मायन्स अधिकाऱ्यांची राती बसका घेतली. रेंव काडपाचो पारंपरीक वेवसाय सुरू जावपाची चिन्नां. कुडचड्यार बाणसाय रेंवकारांच्या फारपेटीचो प्रकार कांय दिसां आदीं जाला. ह्या प्रकरणाचो तपास चालू आसतना राज्यांतलो रेंव, चिरे, खडी असले मायनर मिनरलांचो वेवसाय कायद्याच्या फास्क्यात बसोवपाचे दिशेन मुख्यमंत्र्याची दुसरी उचेली रिव्यू बसका. एजी, सीएस, डीजीपी, सचीव, जिल्लोधिकारी, उपजिल्लोधिकारी, ज्येश्ठ अधिकारी बसकेक आशिल्ले. पारंपरीक पद्दतीन रेंव काडपाचे वेवसायाक बावटो सीएमओन बसकेत उपरांत ट्वीट केले. बेकायदेशीर चिऱ्याखणी, रेंवेचे उत्खननाचेर खर कारवायेची अर्थ. मायनर मिनरल्सा विशीं प्रलंबीत अर्ज तडीक लावकूय मुख्यमंत्र्यान मायनिंग खात्याक सांगला. शेजारच्या राज्यांतल्यान जावपी रेंव वा बाकीचे मायनर मिनरल्सांचे येरादारी खातीर योग्य ऑनलायन ट्रान्झीट पास सिस्टम जाग्यार घालूंक सांगल्या. एंटी नार्कोटिक्स सेल आनी गोंय पुलिशेचे हेर इश्यूय बसकेत आयले. Bureau report, Prudent. हरियाणाची BJP फुडारी सोनाली फोगटाच्या खुनाच्या केशीत सागवान आनी सुखविंदराक म्हापशेच्या जेएमएफसी कोर्टान आनीक 2 दीस पुलीस कस्टडी दिल्या. पुलीस 4 दीस मागताले. मजगती कालिसाचो पात्राव न्युनिसाच्या जामीन अर्जाचेर सुनावणी जाली. निकाल बुधवारा दनपरां. मजगती कल्लिसाच्या मार्गार एका घरात कुशिल्ली बॉडी मेळ्ळ्या. व्यक्ती मेल्यार 50 दिसूच जाले. एडवीन नुनीस जो कल्लीजाचो ओनर आशिल्लो ताच्या एडवोकेटान अशें आर्ग्युमेंट घातलें की 1980च्यान तांचो कल्लीज जो रेस्टॉरंट आसा तो चालू आसा आनी आयज मेरेन खंयचीच अशी सिंगल इन्सिडंट ना जो रिलेटेड टू ड्रग पेडलिंग आसूं ना ड्रग ट्रॅफिकींग आसूं त्या रेस्टॉरंटान घडला, केन्ना ताचेर रेडूय पडिल्ली ना. सेकेंड थिंग की फूल प्रिमायसीस आसा ती सीसीटीव्ही प्रिमायसीसान आसा, फक्त लेडीज टॉयलेटान सीसीटीव्ही ना ज्या जाग्यार हो इन्सिडंट घडला तो. आनी एक तेंच्यांनी जी गजाल सांगल्या की जो इन्सिडंट घडला तो 22 तारीख घडला आनी 4 दिसां उपरांतूच तेंच्यांनी पुलिसांनी तांकां अरेस्ट केला, तेंचो जो क्लायंट आसा ताका. आनी तो म्हणटा की जर पुलिसांक जो ड्रग्स जो मेळ्ळा जो मेटामायन तेजी क्वॉन्टिटी सामकी कमी आसा, जी बेलेबल ऑफेन्स आसता तो इतली कमी आसतना सुद्दां तांकां आयज मेरेन जेलीन घातले. आनी जेन्ना इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट जालें तेन्ना आपूण म्हणून तेंचो क्लायंट आहा तो पुलीस स्टेशनाचेर वतालो, तो खंय पळोवन वचोंक ना. आनी एक गजाल म्हटल्यार तेणी फाटले एक्यूज जे आहा ते सांगता की ड्रग्स हाडला तो भायल्या हातूंतल्यान हाडला. ज्या जाग्यार सोनाली फोगट आनी तिचे जे दोन जे फ्रेंड आशिल्ले ते जे रावताले त्या हॉटेलान सगळे हे ड्रग्स डिलींग जाला असो एक तेंच्यांनी पंचनामा वाचून दाखयला. त्या पंचनामानुसार तो सगळो जो ड्रग आहा तो दोन एक्युजांनी हाडलो त्या हॉटेलान ज्या जाग्यार ती रावताली त्या जाग्यार, आनी मागीर तांच्यांनी तो ड्रग घेतलो. आतां तेंच्यांनी मागीर कलिजान गेले तर थंय तेंच्यांनी पार्टी एन्जॉय केली. आनी आनी एक तांचो मेन आर्ग्युमेंट आशिल्लो की ज्या जाग्यार सोनाली फोगट आनी तिचे जे दोगी जाण फ्रेंड राविल्ले त्या जाग्यार त्या हॉटेलान एक्चुली सगळो इन्सिडंट घडला, पूण त्या हॉटेलाचेर कोण तरी एक पॉलिटिकल लिडर, लोकल लिडर तो खूब इन्फ्लुएन्शियल आसा आनी ताचो फ्रेंडाचे ओनराचें तें हॉटेल म्हणून हे सगळें एटेन्शन डायवर्ट करपा खातीर कलिजाचे फाटसून लागलो असो एक तेंचो आर्ग्युमेंट आशिल्लो. मागीर पीपीन आर्ग्युमेंट घातलो की आनी हो जो कितें इन्सिडंट घडला जावं कितें तो एक्टिविटीज घडटात तर सगळे रिस्पॉन्सिबिलिटी ताची आसता आनी जर तांणी जर त्या टायमार जर एक गोश्टी जर जावपाक दिवंक नाशिल्लें जाल्यार एक गजाल जी घडल्या जो इन्सिडंट जो घडला तो जावचो नासलो असो एक पीपीन आर्ग्युमेंट घातला. दोगांचें म्हणणें कोर्टान आयकून घेतलां. फाल्यां दनपार मेरेन ऑर्डर रिजर्व दवरल्या. ऑर्डर रिजर्व दवरल्या ती म्हटल्यार बेल एप्लिकेशन एडवीन नुनीस आनी दुसरें एक एप्लिकेशन जें अंजुना पुलिसांनी मूव केलां तें म्हळ्यार जे दोन एक्यूज आशिल्ले गांवकर आनी गांवकर आनी मांद्रेकर म्हणून जेंचे ड्रग्स सप्लाय केले पॅडलर तांचें नांव येता तांचेर तेंची एक पुलीस कस्टडी तेंच्यांनी मागल्या आनी एडवीन नुनीसाची पुलीस कस्टडी जी मागल्या ताचेर सुद्दां फाल्यां ऑर्डर येवपाची आसा. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आनी ओमकार फळारी. मडगांवचो काँग्रेस आमदार बीजेपीत चल्लो म्हूण बोवाळ, दिल्ली वचून आयलो काय विचारल्यार कामत कॅमेरार उलोवंक तयार ना. फोन केल्यार खंय मडगांवाच आसा, मात बोर्डिंग पासाचो इन्फो कामतीच्या दाव्या कडेन जुळना. पासा प्रमाण तो एर एशियान सकाळी दिल्ली वचून एर विस्तारान सांजे आयला. ताच्या आदीं मायकलूय दिल्ली वारी करून आयलो. 5 दिसांचो मोरया जालो आनी थोडो तेंप थंड आशिल्ले गोंयचें राजकारण परत खदूळ जावंक सुरू. दिगंबर कामत बीजेपीत चल्लो म्हूण बोवाळ, कामत दिल्ली वचून वेल्यांक मेळून आयलो म्हूण आयतारा वार्ता. दिगंबराचे बोर्डिंग पासूय दिल्ली प्रवासाचे पग माग दाखयतात. एर एशियेंतल्यान दाबोळे सावन दिगंबर कामतीन सकाळी 8:20 दिल्ली इंदिरा गांधी एअरपोर्टाची वाट धरली म्हूण कामतीचो पास सांगता. येतना तो एर विस्ताराच्या UK 855 फ्लायटीन दिल्ली सावन 8:45 गोंयांत आयला. प्रुडंटान दिगंबर कामतीक विचारले तो कॅमेरार मेळना, मात आपूण मडगांवांत आसा म्हूण फोनार सांगता. तू काल दिल्ली वचून येयलो दिसता न्हू? ना रे बाबा, लोक कितें सांगता आनी कितें घालता. काम धंदो ना रे, काम धंदो ना, दीस रात तुका आसता काय कितें रे? 10 वरांचे एक वयलो ना ना. बरें, ओके ओके. काँग्रेसीचो दुसरो गडी मायकल लोबोय दिल्ली वचून आयलो. ताची जाप कामती परस मातशी सुपेरियर. तो वचूंक ना म्हणिना, तो खंय दिल्लीत राहुल गांधीचे रॅलीक गेल्लो. कामत आनी मायकल दोगांचे काँग्रेसी कडेन वाजला. दोगूय मोरयाक रावतले काय कितें ते फुडल्या कांय दिसांत कळपाचें. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस. जमीन बळकावपाच्या केशींतलो मुखेल आरोपींतलो एक ब्रोकर राजकुमार मैथी परत पुलीस कस्टडीत. राती ताका आसगांवच्या एके जामीन बळकावपाच्या केशींत परत अटक केली. 26 ऑगस्टाक हेर दोग सूत्रधार रॉयसन आनी सँड्रिका बरोबर ताका दुसरे केशींत जामीन मेळिल्लो. म्हापशेच्या JMFC कोर्टान ताका नवे केशींत 3 दिसांची SID custody दिल्या. राजकुमार मैथी जमीन घोटाळ्यांतल्या मुखेल आरोपी त्रिकुटांतलो एकलो मुखेल सूत्रधार. रॉयसन रॉड्रिगीस, सँड्रिक फर्नांडीस आनी मैथी हे तिगूय मुखेल सूत्रधार. पुराभिलेख खात्यांतल्या स्टाफाक धरून पोर्तुगीज दोकुमेंताची फ्रॉडा करून बार्देजात जमनी बळकायल्ल्यांच्यो तांच्या नांवार 95 वयर केशी. फॉरेनात पळपाचे यत्नां आसतना तिगांकूय पुलिसांनी उखलिल्ले. तिगूय जामिनार सुटले. आतां मैथी दुसऱ्या जमीन फ्रॉडात परत अडकला. पुलिसांनी राती ताका आसगांवच्या आनीक एका जमीन बळकावपाच्या केशीत उखल्लो. SITक ताची 3 दिसांची कस्टडी दिल्या. JMFC कोर्टा मुखार आयज आयलो म्हापशा. तो म्हणल्यार लँड ग्रॅबिंग केस. आसगांव हांगासर एक प्रॉपर्टी फ्रॉडंटली तेंच्यांनी आपल्या नांवार केल्या. राजकुमार मैती हाका ब्रोकर आशिल्लो. ताका काल एसआयटीन अरेस्ट केल्लो रातचो. ताका जेएमसी कोर्टा मुखार हाडलो तेन्ना कोर्टान ताका 3 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. घेवया बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. एसजीपीडीए मार्केटान बुरशेपणा म्हूण नुस्तेकारांच्या कागाळी उपरांत भलायकी केंद्र आनी एसजीपीडीएन पळोवणी केली. ज्यो ज्यो गजाली जाग्यार घालूंक जाय त्यो खंय एसजीपीडीएक सांगल्यात. एसजीपीडीए म्हणटात तात्पुरत्यो गजाली जाग्यार घालता. जीएसआयडीसी मार्केट प्रकल्प तडीक लावंक सोदता, ते खातीर होलसेलरांक तात्पुरते शिफ्ट करपाचो इश्यू. होलसेल फिश ट्रेडर तेणी कंप्लेन केलेली regarding platform of wholesale fish market सगळ्या उदीक भरता म्हूण. सो आयज आमी inspection jointly with PDN SPDN jointly आमी दवरलेलें आनीक आमी चोयल्या उपरांत we found that there are lot of pot hole and water stagnated and आमी ताका इन्स्ट्रक्शन दिलां थिंगा pot hole wherever the pot holes are there fill with mud and उदक कसो फ्लो कर म्हूण. And also we found drain also block. आमी ताका सांगलां ताका ड्रेन बीन ते क्लीन करून फ्री फ्लो ती ताका वचपाक उदीक. Whatever this thing, like whatever dented portion, whatever suggestion they have given and all, we are agreeing, means we'll take care of it. This is a temporary, we cannot go for a full, because this JSIDC, they have made us a letter to hand over the entire area to complete the project at the earliest. So now regarding this portion and all, we have to ask this thing, we have to put it up for the authority meeting as to what we have to do. We have to hand over this area and shift it somewhere else, so that decision will be taken. We made a letter to health minister and I am happy that he has taken a prompt action. But the worst thing is this, our market starts at 3:30, 3 o'clock, 3:30, and by 8 o'clock we finish the business here. And anybody has to visit here, I think in that between 4 o'clock and 8 o'clock, if you come inside, you cannot enter inside the market. There is so much dirt and so much water inside. Goa राज्य सहकारी बँकेचे 177 पोस्ट पावणेर पात्र उमेदवारांक मेळना म्हणून एक्टिविस्ट शैलीन वेलिंगकाराचो आरोप. बँकेचो चेअरमॅनूच खंय अपात्र, तोच सगळीं कर्मां करता. 2019 वास्को सहकारी बँकेत तो जिखलो, उपरांत गोवा स्टेटीचेर पावलो. 30 एप्रील 2021 सहकार ट्रिब्युनलान वास्कोच्या सहकार बँकेचो निकाल रद्द केलो, तेन्नाच खंय तो चेअरमॅन म्हणून अपात्र. गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह बँक ही आमकां सगळ्यांक खबर आसतली, it is in news for all the wrong reasons. आनी ह्या बँकेचो चेअरमॅन जो आसा Ulhas Phaldesai, he is illegally occupying the chair of chairmanship. तो निवडून जो आयलो तो Sahakar urban cooperative credit society Vasco, ज्याच्या बेजिसाचेर तो गोवा स्टेट कॉपरेटिव्हाचो डायरेक्टर जालो आनी सबसिक्वेंटली चेअरमॅन जालो. 30 एप्रील 2021 कॉपरेटिव्ह ट्रिब्युनल जें आसा गोवा गव्हर्मेंटाचें कॉपरेटिव्ह ट्रिब्युनल, हाजें कॉपरेटिव्ह अपील नंबर 5/2020 हाज्या अंतर्गत उल्हास फळदेसाय हाजी appointment in Sahakar urban cooperative credit society, जो ताका डायरेक्टर म्हणून अनअपोज केल्लो, वॉज सेट असायड आनी वॉज क्वेस्ट. तो डायरेक्टर सहकार अर्बन कॉपरेटिव्हाचो डायरेक्टर म्हणून ताका सायडीक केल्ल्या मुळे मागीर ऑटोमॅटिकली तो गोवा स्टेट कॉपरेटिव्हाचो डायरेक्टर जावंक शकना. डायरेक्टर जावंक शकना म्हणटकूच चेअरमॅन म्हणून तो कसो वावुरता अजुनूय. गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह बँकेन रिक्रुटमेंट करपा खातीर 177 वेकन्सीज हांच्यांनी काडल्या, भुरग्यां कडल्यान एप्लिकेशनां घेतले, परत सेटिंगां करतले आनी जाका म्हणून अधिकार ना तो सेटिंगां करतलो चेअरमॅन म्हणून. आनी 59 इंटरनल हे प्रमोशन्स, ताजी बोली लागली वतली. We are confirmed about this. ह्या सगळ्या प्रकरणाची चौकशी जावची. Registrar of cooperative societies who is directly in connivance with Ulhas Phaldesai, who is unlawfully the chairman of Goa State Cooperative Bank, हांची दोगांयची चौकशी जाता आसतना सद्या जो रजिस्ट्रार जो आसा ताका सस्पेंड करून ताजेर इन्क्वायरी बसोवची. कॉपरेशन मिनिस्टरान गोंयच्या जो सुभाष शिरोडकर आसा, एक स्वतंत्र कमिशन नेमचें, ताका सस्पेंड करचो आनी उल्हास फळदेसाय सुद्धा चेअरमॅन नाशिल्ल्यानी तो ज्या पद्दतीचो ताजो वावर जो आसता ताजें इंटरफियरन्स जें आसा प्रत्येक प्रकरणान आनी विदावट 177 ह्यो वेकन्सीज ज्यो आसा त्यो मेरिटोरियस गोंयकार स्टुडंटांक मेळच्यो ना. हे सेटिंगां करतले आनी विकतले नोकऱ्यो. हाजेर मुख्यमंत्री जो आसा प्रमोद सावंत हाणें लक्ष घालूंक जाय. हे जॉब स्कॅम जे आसात ते अनअर्ध आनी एक्सपोज केल्या शिवाय न्यायाची अपेक्षा करप म्हणजे आमी फक्त आतां कोर्टाच्यो पायऱ्यो धरोवच्यो पडटल्यो आनी त्यो करच्यो पडल्यो in the interest of rightful Goan students जाल्यार ताका आमची तयारी आसा. कुमारजुंवेचो फामाद वर्सुकी सांगोड मंगळारा जालो. चवथीच्या 7व्या दिसा हो सांगोड जाता. वेगवेगळे देखावे आनी मुस्तायकी केल्ले कलाकार वांटेकार जातात. सांगोडाक गोंयभरच्यान गर्दी बरीच जाता. कुमारजुंवेचो सांगोड. खूब उमेद येता. हांव एवरी टायम हांगा आसता, एवरी सांगडाक हांव आसता. गेल्ल्या फावटी हांव स्टेजीर आसलो, पण ह्या फावटी आमदार जालो म्हणून आनीकूय उमेद. पण आमी एवरी टायम हांव व्हड्यार आसतालो, खूब मजा येता. तेजी जी आवड आसा आनी जे ते व्हड्यार जे पळय कितें बसून आमी येता आनी जेन्ना करता तेन्ना खरोखरच एक खूब आनंदाची गोश्ट आनी तो एक वेगळेच भशेन एक फिलींग येता. ना आमी संपूर्ण हेका रिटर्निंग वॉल बांदून आमी जाता तितले हांगा सारको क्लीन आनी चकचकीत. हें पळयलां तुमी, हो रोड काडला आमी सायडीच्यान, आमी रिटर्निंग वॉल बांदल्या. कितले सुंदर कितले हजारांनी लोकांक रावंक मेळटा, पळोवपाक मेळटा आनी सारकें आमी हेज्यानी फुडें सगळें केअर घेतलें आनी बरें करतले. सांगण्याचें म्हणजे हो ही परंपरा जी चलोन येयल्ली आसा आनी प्रत्येक दिसाक आमचे भुरगे जे कलाकार जे आसा कुमारजुंवेचे हे प्रत्येक दिसाक वेगवेगळे कितें करून दाखोवपाचे प्रयत्न चालू आसता आनी खरोखर तेंचें कौतूक करूंक जाय. कारण एवरी टायम कितें नाल्यार कितें तें नवें करून दाखयता, बरें करून दाखयता आनी खूब आनंद येता हेंकां सगळ्यांक पळोवन. आनी ही परंपरा बरी चालू दवरल्या आनी ह्यान फुडेंय बरें उरतलें. आनी आमी हांगा एक सारको गोंयभर अशी मॅसेज वयतली की असो सांगोड असो म्हाका तरी दिसना गोंयान अशें कितें असलें बरें फंक्शन जाता. आमचे गोंयकार भावांक तेंच्यांनी एवरी इयर हांगा येवचो, हें पळोवचें, जे चित्रां करता आमचे कलाकार, आमचे भुरगे, आमचे खरी कलाकाराची काणी कुमारजुंव तुमी आयकलां आसतलें. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.